हांगासर हे सगळे लोक जमलेले आसा तांकां म्हाजो सगळ्यांक नमस्कार। आयची ही मिटींग कित्याक लागून थारायल्या? आयज वराच्या मांडा तयार म्हणटात पळय न्हू, थंयसर एक आज व्हडलेशें मॉल येवपाचें आसा आनी ते जर थंयसर मॉल येयले जाल्यार ती सगळी त्या मॉलाची घाण, त्या सगळी मॉलाची घाण जी आसा ती आमच्या तळ्यांत वयता आनी तळ्यान गेल्या नंतर ती हळू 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 मागीर थंय तळी आसा ते लोक थंयसर गणपती बुडयतात आनी मागीर तेच्या फुडें बांयो आसा त्यो बांयो सगळ्यो आमच्यो नश्ट जातल्यो आनी आमचो शिरेंचो वाडो आनी हो आमचो गवलेभाट म्हणटा पळय न्हू, त्यो बांयो म्हणटा ते आमचें कितेंच उरचें ना। तेन्ना ही तुमकां सगळ्यांक ही जागृती दिवपाक लागून आमच्या ह्या लोकांक सगळ्यांक हांगासर एकठांय केल्ले आसा। तेन्ना आमकां गोविंद बाब जेन्ना सांगतलो तेन्ना आमी सगळ्या लोकांनी उठोन भुरगे जाणटे नेणटे सगळे लोकांनी थंयसर वचोन आमी एक बहिश्कार घालपाचो आनी थंयसर आमचे मागणे कितें आसा ते आमी थंयसर मागपाक जाय। आयज आमी हांगासर हनुमंताच्या देवळांत आमी सगळे लोक त्या वाड्या वयले सगळे लोक एकठांय जाल्ले आसा आनी आमच्या ह्या गांवांत जो युनिटी मॉल येता तो आमकां ह्या समाजाक आमच्या लोकांक आमच्या एसटी लोकांक आमकां हो कोणाकूच नाका म्हणून आमी आज व्हडली मिटींग घेवन आमी हांगासर ठराव पास केल्लो आसा आनी तेन्ना आमकां मॉल हो नाका म्हणचे नाका आमी सरकारा कडेन वयतले।